सुरवातेक सगळीं उबी रावया. गायन घेवया A4 पेज 2. आपल्याय म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाचे बेटेक दोनया वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोती तारकां वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोती तारकां. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू करपा दिव. आयचे मीस भेटयला संपलेल्या गिलेर्मीन पॉल 2 वर्सां बोरता हे भयणीक संपल्यार देवान तिची काकलूत करून सर्गीच्या राज्यान तिका घेवंक ह्या मिसान तिचे पसत आमी मागता. तेच बरोबर आयज काजाराचो दीस संभ्रमता एंटनी आनी सिल्विना फुर्तादो आनी सुकोरो आनी मारिया क्वाद्रोस ह्या भावणाचेर देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. दुसरी भाव भयणां जावं काजराचो दीस जावं आपलो वाडदीस संभ्रमता तांचे सगल्यांचे देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. SSCचीं भुरगीं एग्जामी आन्सर करतात. देवान तांचेरूय सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आनी पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां मेळूंक आमी मागुया. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टवतल्या सगळ्या भावां भयणी पासत मागुया. ओदेक करून आमचे गांवचे लोक जे हे पिडेंत आसा तांकांय पेकोवणी आमी मागता. जायते आमचो गांवचो लोक जावं ओदेक करून सी फेरर्स आनी दुसरे मायग्रंट लेबरर्स हांगा थंयशीं पडलेले आसा. आपल्या गांवघरा सोंपेपणी पावूंक तांचेय पासत आमी मागुया आनी आमचें जिवीत ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दूख दवरतल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकुतकोर सोम्या काकलुतकोर. तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय. क्रिस्ता काकलुतकोर क्रिस्ता काकलुतकोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकुतकोर सोम्या काकलुतकोर. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, तुजो पवित्र आत्मा आपल्या देण्यांनी आमकां भरो. तांच्या बळान तुका मानता तसलें नवें मन तो आमचे भितर रचूं आनी तुजी कुशी पाडूंक आमकां आयतीं करो. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दमदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. दुसऱ्या दिसा सरदारान जुदेव लोक पावलीचेर कसलो आरोप घालतात तो सारको जाणो जावंक सोदतालो देखून पावलूक सोदूंक लायलो आनी मुखेल यादनिकांची आनी आख्खी महादोम सभेची जमात आपयली. उपरांत पावलूक हाडलो आनी तांचे मुखार उबो केलो. तांचे मोदें एक पक्ष सादुकींचो आनी दुसरो फारिजेवांचो आसलो म्हूण जाणा जावन पावलून महादोम सभेक म्हणलें, भावानो, हांव एक फारिजेव आनी फारिजेवांचो पूत.
मेल्ली पुनून जिवंत जातली म्हूण हांव बोरवांचो दवरतां, देखून म्हजी आज जोटी जाता. अशें म्हणना फुडें फारिजेवां आनी सादुकी मदें वाद विवाद सुरू जालो आनी सभा दोन वाटेनी फुटली. पुनून जिवंतपण, देवदूत आनी आत्मे आसात म्हूण सादुकी सोत मानिनान, पूण फारिजेव तिनूय मानून घेतात. हाका लागून गोलबोल जाले आनी फारिजेवां मदें थोडे शास्त्री उबे रावन नेटान निशेध मारूंक लागले. ह्या मनशा सोबे आमकां कांयच वायट मेलो ना. ताचे कडेन एक आत्मो, एक देवदूत उलयला जाल्यार कोण जाणा. हुजोत ओदिकूच वाडली आनी पावलुचे पिजून कुडक्यान कुडके करतीत म्हूण भिवन सरदारान आपले शिपायांक धाडले आनी पावलूक ताचे मदलो बोलान काडून कोर्टांत वतात म्हूण फर्मायले. दुसरे राती सोम्यान पावलूक दिश्टी पडून म्हणलें, गोट राव, तुवें म्हजे विशीं जेरुजाल्यांत साक्षी दिल्या तशीच आत्तां रोमानूय दिवंक जाय. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराक जोय. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराक सोय. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोना येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा, तूच म्हजी दोन गिरेस्तकाय, तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना. सर्वेस्परा, तूच म्हजें दायज, तूच म्हजें पात्र, म्हजें दारजोणे, तुजेच आदीन राखून दवरलाय. जबाब, सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर म्हाका बूद दिता, देखून हांव तुका दिनवासतां. रातचे पोरयान म्हजें कालीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदीच हालोना. जबाब, सर्वेस्पराक जोय. देखून म्हजें कालीज उलासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पोरयान सवस्थायेन सूस जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मदें सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वाशी भक्तांक फोंडान उरूंक दिवचो नाय. जबाब, सर्वेस्पराक जोय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बोरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब, सर्वेस्पराक जोय. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. जेजू म्हणटा, ती सगळीं एक जावं. तूं बापा म्हजे सोवे आसाय आनी हांव तुजे सोवे आसा, तेच भाशेन ती आमचे सोवे एक जावं आनी अशें तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार विस्वास दवरूं. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसूं. सुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. बापा, हांव मागणी करता तें हांचेच पासत न्हय,
तोरांच्या उतरा वरवीं म्हजेर विस्वास दवरतलीं त्याय मनशां पासत तीं सगलीं एक जावं. तूं बापा म्हजें सवें आसा आनी हांव तुजें सवें आसा तेच भाशेन तीं आमचें सवें एक जावं. आनी अशें तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार विस्वास धरूं. जशें आमी एक तशीं तीं एक जावचे खातीर तुवें म्हाका दिलाय ती मोहिमा हांवें तांकां दिल्या. हांव तांचें सवें आनी तूं म्हजें सवें अशीं तीं सुपर्णायन एक जावं. आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी जसो तुवें म्हजो मोग केलाय तसोच तुवें तांचोय मोग केलाय म्हूण संवसार ओळखून घेवं. बापा, जंय हांव आसा थंय तुवें म्हाका दिलाय ती आसची म्हूण म्हजी खुशी. आनी अशी तुवें म्हाका दिलाय ती मोहिमा ताणें पळोवची, कित्याक संवसार रचच्या आदीं तुवें म्हजो मोग केलोय. प्रमाणीक बापा, संवसारान तुका ओळखून घेवंक ना, पूण हांवें तुका ओळखलो आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी ओळखलें. हांवें तांकां तुज्या नांवाची ओळख दिल्या आनी आजून दितलो. हे पोरी तुवें म्हजो मोग केलाय तोच मोग तांचे सवें आसतलो आनी हांवूय तांचे सवें आसतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भाव भयणीनो, झगडीं जाल्या उपरांत कितें जाता? फूट पडटा, डिविजन सुरू जाता. आनी झगडीं कशीं सुरू जाता? चडशीं धाकटुल्या कारणांक लागून. सपोज कोणाकूय आपोवंक ना, कित्याक फंक्शनाक झगडीं उलयनात. कोणान धाकटुली वस्त कितें सांगली, झगडीं धाकटुली वस्तीक लागून उलयना. आपणाचें रिलीजन आसा, फेथ आसा, कोणूय बरे भाशेन पाळटा आनी आपलो फेथ, आपलो भावार्थ दुसऱ्यांक सांगता, उजोच जाता, फुटी पडटा. हें तुमचें सारकें ना, हें तुमचें सारकें आसा. केन्नाय पवित्र पुस्तक आमकां पवित्र पुस्तक चडशें सांगता, असल्या मनशां सगळें केन्नाय उजत करपाचीच न्हय. आयज भाग्यवंत पावलू बणकुणीन घातलेलो, ताका भितर आसलो, ताका भायर हाडटा. पूण भाग्यवंत पावलो आपणाचे भावार्थाचें सगल्यांक सांगता. सादिस्यो आनी फारिज्यो आनी जिद्यो हांचे मदें हें डिस्कशन जायतें जातालें. सादिस्यो हे मनशां पुनर्जीवन ना म्हणटा. देर इज नो रेजरेक्शन, नो एंजल्स, नो स्पिरिट्स, नथींग. फारिज्यो सत मानताले. हाचे वयर भाग्यवंत पावलून हें डिस्कशन धाकटें सुरू केल्लें. फारिज्यां मदें सादुसियां मदें झगडीं सुरू जाली. इतलें की भाग्यवंत पावलूक पवित्र पुस्तक वाचपान सांगता, ताका पिजोवंक सोदता, मारून उडोवंक सोदताले सारकें. ताका मागीर भितर वचता पत्त. जेजू ताका, देव ताका सोंपणान दिसता आनी म्हणटा, टेक करेज. सेंट पॉलाक म्हणटा, यू टेक करेज, आय एम देर वीथ यू. ही गोठाय घेवन भाग्यवंत पावलू देवाचो आत्मो घेवन हें भियेनासतना परगोडटालो. जाता तितली झगडीं पयस करूंक सोदतालो. आयज जेजूय म्हणटा, बापा ती सगलीं एक जावं. झगडीं जायना जावपाक हें जेजूचें एक मागणें, खालती विनोती आसली बापा लागीं. हांवें तुजी वळख दिल्या तांकां, तुज्या नांवा वरवीं तीं झगडना जावपाक, फुटी पडना जावपाक जेजू एक मागणें करता देवा लागीं. भाव भयणीनो, जेजून आयज पयस शिपडलेल्यांक लागीं हाडली.
तांकां देवाच्या मोगान वाडयली आनी आपल्या शिसांकूय हीच शिकोवण तो दितालो जी कोण आयज पयस पडल्यान तांकां लागीं हाडात. लेट दे मे बी वन एज आय एंड माय फादर आर वन. भाव भयणीनो, आमचे क्रिस्तांव मनशाचें मन चिंतप असलें जावंक जाय. जी कोण जोगडेन पयस गेल्लीं आसा, जी कोण मानून घेयनात, जी कोण आमचे फामिलीन लेगून एकामेका सवें पयस गेल्लीं आसा, लागीं हाडूंक. आयज भाव भाव मदें घरान कितल्यो फुटी पडलेल्यो आसात धाकटुल्या किजिलांक लागून, धाकटुले वस्तूक लागून. सिली थिंग्स, जायते फावटी पॅटी थिंग्स आमी म्हणटा, झगडटा. एक धाकटुल्या भाटाच्या कुडकाक लागून झगडीं उलयनात कोणाशींच. घर घेवन कोण वचना, भाटां घेवन कोण शिमित्रीन वचना, सगळे हिंगां दवरतले आमी. देखून भाव भयणीनो, आयज जेजू आमकां आमचे पासत मागणें करता. आमचें मागणें दर दिसा हें जावन दी. सायबा, आमी तुजेशी सदांच एक जावंक आनी एकठांय रावून हीच बरी खबर दुसऱ्यांक आमी दिवंक आमी शिकोया. आमी पूल बांदता तसले जावया. लेट अस ट्राय टू बिल्ड ब्रिजीस. आनी हें करूंक देवाचो पवित्र आत्मो आमकां जाय. ही परब आमी समोर उमतल्या. हे परबेंतल्यान आमकां पवित्र आत्मो मागुया. एकामेका सवें आमी एकठांय रावूंक, देवा सवें पयले सुवातेर एकठांय रावून फामिली मदें आनी सगळ्यां सवें एक आसूंक आमकां आदार दी म्हूण मागुया. भेटवणे वेळार गायन घेवया C37 पेज 44. तुझ्या पवित्रल्या मुखार बाबा एकूच जेजू निर्मळ भुरगो तुजो उड्या भितर लिपतात कोण्यो तशी जेजू जावे सगळी किरकोळ पातकी भुरगी तुजी गोवाच्यो कोण्यो आमी उदकाचे थेंबे आमी जेजूचे सांदे आमी जेजूचे सांदे आमी. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बली वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावंक निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोरकड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवन जावन मन्नांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गात चडलो. अशी ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सोल दोलबार निरंतरी गायताच तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वयोबान. उत्सर्गी तुका सोय सोय.
सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय, ऊंच स्वर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सस्नीक कोराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी ही सोमेस मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या कुसा आनी पुरो जीवन बोना वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सर्वनारा आमची सर्वन कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. ग्लेर्मीन पॉल हे आमच्या भावाची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हे विधी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज जीं कोण आपलो वाडदीस समोरमतात तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. तशेंच आयज जीं कोण आपलो काजाराचो दीस समोरमतात, एंथनी आनी सिल्विना फुटाडो, तशेंच सुकुरो आनी मारिया क्वाद्रोस, तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. SSCची भुरगीं जीं कोण आपली एग्जाम आन्सर करूंक वेतलीं तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. तांकां तुजे जाणवायेन भर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पती बागयोन जोजे, बागयोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताई, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनांक. आमेन. जेजून शिकयलें मागणें
सगळे आमी बाबार्थान म्हणून बापा लागीं मागुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. हसत्या तोंडान मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. जेजू क्रिस्ता तुजी कुडांनी रगत शेवंक वेता ती म्हजे चोट्टी आनी खास साडीन आसा, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी आनी ओकोद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका ससनाच्या जिवितांत सांग. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D15 पेज 55. Jesu म्हाका तुजी गरज, सुखे जमनी जशें उदक, उज्या दिव्याक मोलपिसलेचे, यंत्रांत चलून मोलुपेचे, उज्या दिव्याक मोलपिसलेचे, यंत्रांत चलून मोलुपेचे. तुझे बगोन म्हाका जिवीत, नांव जेजू आनी पदवी. तुझे बगोन म्हाका जिवीत, नांव जेजू आनी पदवी. आत्मीक कोमन्यावचाक म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत तें म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कडसरूंक कधीच म्हाका निर्मनाका. आमेन. Spiritual communion prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart
I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, स्वर्गार गेल्ल्या पूण गोवा उंड्याच्या आनी दाका सोऱ्याच्या रुपान आमचें खाण पिवण जाल्ल्या तुज्या पुताक आमी घेतला. ताचे वरवीं सर्गीचे जानवायेन आमी बरो आनी आमकां नवो जीव आनी गोठाय मेळूं अशें पवित्र आत्म्याची सगलीं देणी सुभामपणान घेवच्याक आमी आयतीं जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार सगल्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. तुकाय आवडटा. शेवटाक गायन घेवया F5 पेज 88. देवान आमचेर आशिर्वाद घालून आपल्या मोगान आमकां सांबाळूं. आमचेर आपले मोगाम फाकूं संतोष आनी शांती आमकां दिवं. देवान आमचेर आशिर्वाद घालूं आपल्या मोगान आमकां सांबाळूं. आमचेर आपले मोगाम फाकूं संतोष आनी शांती आमकां दिवं. संतोष आनी शांती आमकां दिवं.